प्रेज द लॉर्ड. हांव नॅन्सी कासरगोड जेजूच्या आबो पवित्र काळजाची फिरगज उक्की नडकसो सांदो. जेजून आनी मोरये मायेन ओतल्या सर बेसांवाची कृपाची साक्ष सांगूंक हांव हांगासर आसा. कृपासना विशयांत हांवें पयलें आयकल्लें म्हजे मम्मी वरवीं, पूण हांवें तितलें सिरियस करून तें काणगूंक नातलें. हांव एक टिचर आनी केटेट एग्जाम बरोवंक 2019 हांव साबार पटी प्रयत्न केल्ले आनी हांव फेल जाल्लें. अशें आसता 2023 म्हज्या भयणीन हांगासर ओडंबडी काडल्ले आनी तातूंत एक इंटेंशन जावन म्हजे केटेट एग्जामाचे विशयान बरोवन आसलें. आनी ताणें अशें बरयलें तक्षण हांवें एग्जाम बरयली आनी म्हजें सरप्रायज म्हणत एक न्हय 2 कॅटेगरींत हांव पास जाली. हे एक गणित म्हाका कृपासना विशयांत ह्या कृपासनाच्या मोरये माये लागीं हाडूंक एक कारण जालें. अशें आसता कृपासनाक वचचे मोरये मायेक मेळचे म्हणली एक आशा जाली. सप्टेंबराच्या 9 2023 हांव आनी म्हजें कुटुंब हांगासर आयिल्लें, पूण ओडंबडी काडलें ना. हांगासर येवन मागून फाटीं गेलें. 2024 मे 14 परत्यान हांव हांगासर आयली. म्हज्या चेडवा खातीर एक ओडंबडीक हांवें काडलें. हाची साक्ष हांव नेक्स्ट सांगतलें. जूनांत म्हाका एक इंटरव्यूक आपयलें. इंटरव्यूक वेताना केटेट एग्जाम पास जाल्यार ताचें ओरिजिनल सर्टिफिकेट नासलें म्हजे कडेन. म्हाका मस्त टेंशन आसलें इंटरव्यूक वचूंक, पूण हांव गेली. वचून इस्कालाच्या गटये कडेन पावतना मस्त टेंशन. कृपासनांत हांव व्हेल्लें ओडंबडी मीठ आसलें म्हजे कडेन. हांवें इल्लेशें काडलें. इस्कोलाच्या गटी वयर कुरीस खाण सतमंता नामान मोरये मागणें म्हळें आनी थंय हांव इस्कोला पावतलें वाट म्हणसर मोरये माये कडेन मागूनच गेली. मोरये माये म्हजे कडेन सर्टिफिकेट ना, पूण हें काम म्हाका तुवें फावो केलें तर उपकार आसलो म्हणून. अशें हांव गेली आनी एचएमा कडेन उलोवंक बसतना हांवें विशय सांगलें, सिस्टर हांव केटेट पास जाल्या पूण सर्टिफिकेट ना. ते दाडा एचएम म्हणाली सर्टिफिकेट नासतना अपॉयंटमेंट करूंक कश्ट आसा, ते रूल ना. पूण इल्लेशो वेळ टायम काण गेलो. ह्या वेळार हांगा तावन मेळिल्लें लॉकेट, मोरयेचें लॉकेट म्हज्या हातींत आसलें. हांव घट्ट तें धर नासली, मोरये माये कडेन मागतली आनी एचएम त्या इस्कालाच्या 2 सिनियर टिचर्सा कडेन कितें उलयली, ओपिनियन विचारलें आनी ती एचएम म्हजे कडेन म्हणाली सर्टिफिकेट तूं वेगळी हाडून दिता जाल्यार अपॉयंटमेंट करी येता म्हूण सांगलें. हांवें सिस्टरा कडेन सांगलें, ये सिस्टर हांव वेगळी हाडी येता, 1 म्हयन्या भितर हाडून दिता. अशें म्हाका त्या इस्कॉलांत 1 इयर डेली वेज जावन काम करूंक एक मोरये मायेन अवकाश दिलो. हे एक म्हजें व्हडलें ड्रीम जावन आसलें. एटलिस्ट थोडे दिसाक पूण एक एडेड या गव्हर्मेंट स्कुलान काम करीचें म्हणलें म्हजी आशा आसली. अशें दीस पासर जालो. 2 म्हयने गेले, म्हजें केटेड सर्टिफिकेट येवंक ना. अशें जाताना म्हाका मस्त टेंशन जालें, कामांत हांव काडटा कोण ना बा म्हणून. परत्यान हर एक दीस सकाळीं 5:30च्या मागण्यार दिंबी घाल सर्टिफिकेटाचें हॉल टिकेट काणून हांव मोरये माये कडेन मागोवंक सुरू केलें. मोरये माये कशें पूण म्हजी सर्टिफिकेट फावय. आनी हर एक पोटी हांव ट्रिवेंड्रमाक कॉल करून विचारचें पयलें म्हज्या मोबायला वयर म्हज्या जिबेचेर हांव ओडंबडी तेल पुसून हांव फोन करतली, तांचे कडेन उलयतलें. अशें ऑगस्टाच्या लास्ट जाताना म्हजी केटेटाची सर्टिफिकेट म्हाका फाटीं मेळ्ळी. अशें तें काम म्हाका 1 इयर कंटिन्यू करूंक फावो जालें.
हे व्हडले उपकार केल्ल्या मोरये मायेक हांव अर्घन दितां. अशें एक वर्स कंप्लीट जालें. मार्च 31 म्हजें 1 इयराचें काम कॉन्ट्रॅक्ट मुक्त जालें. त्या दीस सकाळीं हांव घरांत भायर सरतना टू व्हिलर रायड करून येतना हांवें मोरये माये कडेन थँक्यू सांगलें. मोरये माये 1 इयर तुवें म्हाका काम करूंक फावो केलाय आनी तुका खुशी आसा जाल्यार नेक्स्ट इयरी म्हाका खंयच पूण एक एक्सलन्स काम फावो कर म्हूण हांवें ताच्या मोरये माये कडेन मागलें. इस्कॉलाक पावोवन मिटिंगार एचएमांनी सरलें, नॅन्सी तुका परते आनी एक वर्स हांगासर आनी एक वेकेन्सी कंटिन्यू करी येतगी म्हणून. म्हाका इतलो तितलो न्हय खुशी जाल्लो, मस्त खुशी जाली. ते दळत हांवें मोरये मायेक मस्त थँक्स सांगलें. स्पेशली कृपासना मोरये मायेक लॉकेट दन गट्टातीन दन हांव थँक्यू सांगलें. उपरांत रजा मेळ्ळी. त्या राजेर हांवें मोरये माये कडेन सांगलें, मोरये माय हांव 35 इयर्स ओल्ड. नेक्स्ट जून 20 म्हाका 36 जाता आनी जून 2026 भितर म्हाका एक परमनंट जॉब करून दिवचें. हर एक पोटी एक इस्कॉलांत थंय हांगासर ल्हान ल्हानशें सांबाळाक काम करूंक म्हाका मस्त बेजार जाता. त्या देखून म्हाका एक बरें परमनंट काम फावो करीचें म्हूण हांवें मागलें. आनी जून 20 म्हजें आनी म्हजे चेडवाचें दोगांयचे बर्थडे आसा. सो हांवें मोरये माये कडेन सांगलें 2026 जून 20 म्हाका एक परमनंट काम मेळचें अशें मागलें. मे म्हयन्यांत आमच्या इस्कॉलाच्या मॅनेजरान एचएमान म्हजे कडेन सांगलें, नॅन्सी देर इज अ परमनंट पोस्ट, थंय एक परमनंट पोस्ट आसा, जॉयन जाताय गी म्हणून विचारलें. हे फस्ट म्हाका बिलीव करूंकूच जावना. हांवें मागून जस्ट 1 मंथ जालां मात्र. डेयली हांव मागता, सकाळींचे डेयली हांव मागता, पूण इतले विग्गी मरी माय म्हजें मागणें आयकत म्हूण हांवें पातयेवंक नातलें. अशें मेंत हांव वचून आमच्या मॅनेजरा कडेन उलयली. अशें परमनंट पोस्ट दिवयेत म्हूण तिणें सांगलें. अशें हांव परमनंट पोस्टाक जूनांत हांव काम करूंक सुरू केलें. पूण आमचें पोस्ट एप्रूव जावन नातलें. तुमकां समेस्तांक गोत्त आसले प्रकार भिन्नशी म्हणलें एक प्रॉब्लम आमकां आसलें. ते कन्फर्म जायनासतना, ते एप्रूव जायनासतना, ते सॉल्व जायनासतना आमचें पोस्ट एप्रूव जायना म्हूण आसलें. अशें म्हजे बरीत म्हज्या इस्कॉलान मस्त टिचर आसा, वेट करनासली तांच्या पोस्ट एप्रुवा खातीर. आनी लास्ट मार्च म्हणसर, दीस 2026 मार्च म्हणसर हांव एक डेली वेजीस टिचर जावन त्या संस्थांत काम करनासली. आनी मोरये मायेन आमच्या समेस्तांचे मागणें आयकलें आनी मार्चांत केरला गव्हर्मेंटान एक ऑर्डर हाडलें, टिचर्सांचे पोस्ट एप्रूव करीचे म्हणलें ऑर्डर हाडलें. ह्या वरवीं मार्च म्हयन्यांत म्हजें पोस्ट एप्रूव जालें. हाचे इड्यांत आमी टिचर्सांनी एक कूल एग्जाम म्हूण बरोवंक आसा. ह्या कूल एग्जाम हांवें बरें प्रिपेर केल्लें, असायनमेंट पुरो बरें केल्लें, पूण एग्जामाक बरें प्रिपेर केल्ली. पूण त्या दीस इस्कॉलाक एग्जामाक वेताना ओडंबडी तेल आनी मीठ हांव घेवन गेल्ली. एग्जाम हॉलान बसून हांवें यूज करच्या कंप्युटर त्या टेबला वयर मीठ घालून कुरीस ओडलें. पूण म्हज्या रुमांत आसली सगळीं टिचर्सां बाय 11:30 तांचे एग्जाम कंप्लीट करून गेल्ली. हांव शिकली पूण त्या एग्जाम हॉलान फूल ब्लँक जाल्लें. कितें करचें कालें करचें गोतूना. 12 o'clock एग्जाम टायम ओवर जाता, पूण 12:10 म्हणसर म्हाका टायम दिल्लो. कितेंय केलें, भायर येवन एक होपत नातलें पास जाता म्हणून, पूण रिजल्ट येताना हांव पास. हर एक दिसा सकाळीं कूल एग्जामाचे हॉल टिकेट काडून घेवन सकाळींचे 5:30 डेली ब्रेडाचे मागण्या वेळार मागतेली, दिंबिगल मागतेली, देवा कशें पुणी पास कर म्हूण, जस्ट पास मार्क दिवन पास कर म्हूण मागतेली. आनी रिजल्ट येताना हांव पास जाली. हे ओड अजाप केल्या म्हज्या जिवितांत, हे ओड अजाप केल्या. जेजू क्रिस्ताक मोरये मायेक हांव अर्घन दितां.
म्हजें सेकंड टेस्टमनी जावन आसा. आमकां आमच्या फॅमिलींत एक केस आसलें. 2018 हे केस आसलें. पूण 5 वर्सां हाचे विशयान कितेंच एक विधी येवं नातलें. 2024 हांवें ओडंबडी काडले वेळार हे एक इंटेंशन जावन हांवें दवरलें. आनी हर एक म्हयनो म्हजो डॅडी कोर्टाक वेताना ओडंबडी तेल पुसून आनी मीठ घेवन वेतलो. हाचे रिजल्ट जावन विदीन 6 मंथ आमचे केस सॉल्व जावन मेळ्ळें. तिसरें 2025 ऑक्टोबरान एक दीस हांव सकाळीं स्कुटरार वेताना एक कार म्हज्या स्कुटराक आपटलें आनी म्हजे गाडयेचे मुखले फूल डॅमेज जाले. पूण मोरये मायेच्या बेसांवान म्हाका कितेंच जावंक ना. कित्याक म्हळ्यार सकाळीं घरांत हांव भायसरून कामाच्या जाग्यार पावतलें म्हणसर हांव सदांय मागणें करतां. रोजरी म्हणटा या वैयक्तीक मागणें म्हणटा. हाच्या प्रोटेक्शनांत त्या दीस म्हाका कितेंच जावंक ना. ह्या वरवीं मोरये मायेन म्हज्या जिवितांत टायम शॉर्टनींग दाखोवन दिलां. 2026 जूनाक विचारलें, मार्चांत तो फावो केला. आनी नॉट माय मेरीट बट बाय ग्रेस म्हणलें बरी. कितेंच एक मेरीट ना. एग्जाम पास जावनचे जावन दी या परमनंट पोस्ट मेळचे एक मेरीट नातले. पूण मोरये मायेच्या बेसांवान हे म्हाका फावो जाला. हे सर उपकार केल्ल्या बेसांव वतल्या मोरये मायेक आनी जेजूक हांव अर्गान दितां. एक्ट ऑफ चॅरिटी जावन कृपासना पात्रम हांव सर्व जावन रेल्वे स्टेशनांत ट्रेनर पेट्रोल पंप बसर आनी हांव वेच्या इस्कालाच्या वाटेर हांव दितां. आनी ते दिवचे पयलें पवित्र तेलान कुरीस काण्ण दिता. तशेंच आमच्या गांवांत एक ओल्ड एज होम आसा. थंय वचून प्रायवंतांक हांव नाणयता. तांचे नेल्स ट्रीम करूंक आनी तांचे बेजीक निड्स हांव करूंक तांकां हांव कुमो करतां. तशेंच तांकां फूड गरजेचें फूड हांव फावो करतां. तशेंच आमच्या गांवांत एक फॅमिली आसा फुल्ली पुअर मस्त दुबलें. एक किडनी पेशंट प्लस शुगर दोळे दिसान अशें एक पेशंट आसा. ताका हांव एवरी मंथ एटलिस्ट वन्स इन 2 months हांव तांकां जायल्ले फूड आयटम व्हरून दितां. अशेंच पिडेस्तांची भेट करता. आनी मागोवंक सांगल्या समेस्तां पासत हांव हर एक दीस म्हज्या मागण्यांत उडास दवरतां. आनी आत्मीक रितीन हांव इस्कॉल नातल्या दिसा हांव हर एक दीस मिसाक वेतां. वन्स इन 2 weeks हांव कुमसार जातां. चड आनी चड देवाचें उतर वाचूंक हांव प्रयत्न करतां. थँक्यू. The Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be dismayed. Deuteronomy chapter 31 verse 8. The Lord is always with us. For all those who have taken the covenant, this is what they experience in their life. The presence of the Lord is always there. Whatever they do, wherever they go, the presence of the Lord is always felt in their life through different persons, through various situations, and through various events. This is what many of the testimonies that we hear in this place where Mother Mary appeared. The people who come here, who has taken the covenant, they have experienced the tremendous presence of the Lord, because the moment they take the covenant, the Lord is there to help them, to hold their hand, to take them ahead. And especially the protection of Mother Mary is there, Kripasana Mother. She has the power over the time. So always whenever they pray to God, when they fix the date and pray, especially Mother Mary is there to intercede for them. As we heard the testimony of Nancy Priya, she said that before taking the covenant, she had taken the KTET exam, and so she couldn't complete it, and then she took the covenant. After that, she says she goes on. She explained that she was able to complete two categories, and later on the other ones.
And then she also had kept the intention for a government job, for a permanent job. And later on, she said that on her birthday, that is on June 20, was her birthday, on hers and her daughter's birthday, she asked Mother Mary to give them a gift for especially for her job. And so, as she put the date and she prayed, and correct enough, true enough, she got it. Because in the month of, till March, she was working as a daily wager, as a teacher. And from then on, she hears that later on, before June 20th, she got the approval from the government. The government order came for her permanent post. And that is why, because when she put a date and she prayed, and she really believed that when she put the date and pray, surely Mother Mary will listen to us. Because when she appeared here, she had a clock in her heart. She was holding a time. And so she has a power over the time. She knew that. She believed that. And so Nancy prayed for June 20th before her birthday as a birthday gift. And so she got the government order approval for her permanent job post as a teacher in a government school. This is because of her trust in the Lord and also the covenant children. I already said that in the Bible, Deuteronomy, we heard that the Lord himself goes before you. He will be there with you. He will never leave you. This is what the experience of all the covenant children. The Lord will never leave us. Whatever we pray with trust and confidence, He is there to grant us all that we need. And so she also said that almost 6 years they were going through a case which made them to go up and down to the court. And therefore again she prayed with a lot of trust and prayed to God through the powerful intercession of Mother Mary. And so the case also was settled within 6 months of taking her covenant. This is again the time shortening mother, which they could not do it before within that 6 years, but they could not do it within 6 months. Through the powerful intercession of the Kripasanam mother, they were able to settle that case. Here also the powerful intercession plus the intervention of Jesus and Mother Mary was there, and their trust in the Lord that there is a time shortening mother who is there to intercede for them. They also experienced a great protection during their accident, and there also where we see that do not be afraid, do not be dismayed, for I am there. So the covenant children, the Odambadi children have nothing to fear. Even the greatest problems and difficulties that we face through, He is there to hold us, to take us ahead, to go through the problems, whatever may be. And our mother is there. Just like as she did in Cana, she is there to take all our problems and struggles to Jesus. Because she said that they don't have wine. Even today she says all that we don't have, maybe a job, maybe a sickness, maybe a family problem, whatever we don't have, she is there to take to Jesus. What we don't have, she is the one who is the mediator for us. She is the interceder for us to take everything to Jesus. So the covenant children, again we say that we can fully trust that the Lord himself goes before you and will be with you, and He will never leave you. With this trust and confidence, let us continue our covenant life, and so that our mother is there, Kripasana mother. She is the one who really came here to this place, and she is there to hold our hands to take us ahead to Jesus. Let us place our total trust in Him, and also let us thank the good God and the Mother Mary for all the blessings granted to Nancy Priya and her family. Let us give a good applause to Jesus and Mary. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Mother Mary of Kripasanam. അത്യപൂർവ ദൈവാനുഭവങ്ങൾ ഇനി നിങ്ങൾക്കും സ്വന്തം. ഈ യൂട്യൂബ് ചാനൽ ഇതുവരെ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്തിട്ടില്ലെങ്കിൽ ഇപ്പോൾ തന്നെ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക. ഈ വീഡിയോ ഇപ്പോൾ തന്നെ നിങ്ങളുടെ സുഹൃത്തുക്കൾക്ക് ഷെയർ ചെയ്തുകൊണ്ട് കർത്താവിൻ്റെ പ്രേക്ഷിതരാകുക.